पहिले सुवातेर सुरवातेक तावन आमी पडोव्या इनास ते लोयोला आनी फ्रांसिस्क एका वाठारांतले न्हय नावारा आनी दुसऱ्या वाठारांतले दोनूय शेजारी कशे जियेन आसले मोगान देवर रायवल्स पूण एकाच रुमान अंतर करिनासतना जियेतात हे फ्रांसिस शावेराची व्हडवीकाय एकाच हॉस्टेलान एकाच रुमान बरोबर जियेतात रायवल फॅक्शन दोन वाठारांतले दुस्मान पूण एका रुमान जियेतात ही जावन आसा फ्रांसिस शावेराची व्हडवीकाय गोंयांत येवचे पयलीं इंडियेक येवचे पयलीं बोलोनिया वेन ह्या गांवांनी ताणें काम केलें आनी सगळ्यांक सेवा दिली सुमार 11-12 म्हयने ताका लागले बोटीन येवपाक गोंया ह्या बोटीन आसतना सगळ्यांची सेवा केली